प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देव दिता सुडका आणि आशीर्वाद. आसरा टी व्ही पळयत जाल्यार तुमकां सगळ्यांक देवाचे आशीर्वाद मागता हांव. आज देव दिता सुडका आणि आशीर्वाद म्हणल्यार संदेशा विशयान हांव तुमकां उलयतां. मातेवाचे शुभ संदेश अध्याय 18 ते 20 देवाचे उतर अशें सांगता. मातेवाचे शुभ संदेश अध्याय 18 ते 20. देखून सत्य हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एका मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कितें सांगता देवाचें उतर? जें कितें तुमी संवसारी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, जें कितें तुमी संवसारी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें. हांगासर 18 जाणांनी हाचो अर्थ बिल्डिंगा बांदची आनी पिंतुरां सोडोवची म्हणून चिंतलां जावं की बरो. पूण हांगासर बांदचें म्हळ्यार इंग्लिशान बायंड म्हणटात. बायंड. वॉट एवर यू बायंड इन द अर्थ इट वील बी बाउंड इन heaven, and whatever you release in the earth it will be released in the heaven. Release सुटका दिवचें, बांदचें. बिल्डिंगांनी कशें आमी सांगता की दोरयेन बांदचें, सांगलेन बांदचें, तसलें बांदचें. कितें तुमी संवसारी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें. मगच न्हू आमी कोणा ते रागार आसा आनी कोणाक आमी झगडे लढाई केल्या. आज आमी समजून घेवचें की आमी कोणा लागीं रागार आसा, केदाळा म्हणसर आमी तांकां सोडका दिना जाल्यार, रिलीज करना जाल्यार आमच्या रागा जावन ते बांदून आसतले. आमी केदाळा म्हणसर तांकां सोडका दिना जाल्यार तो मनीस बांदून आसतलो. ताकाय आशिर्वाद ना आनी म्हाका राग दवरलेल्याक आशिर्वाद ना. देखून दोनी कुशींनी आमी फ्री जाल्यार, आमी स्वतंत्र जाल्यार आमकां देवाचे आशिर्वाद देंवन येतात. कित्याक कितें आमी संवसारी बांदता, राग मत्सर स्वार्थ हें सगळें आसा. आमी दुसऱ्यांच्या रागार गेलो त्या मनशाक आमी बांदून दवरचें आसा. आमच्या रागान आमी त्या केदाळ राग आमकां आसा ताका सुटका दिल्यार तो सुटलो. आनी हें बांदिल्लें सर्गार ही बांदून आसता. केदाळ म्हणसर तूं सोडयनाय ताका, तेजा म्हणसर तो बांदून आसता. देखून ताचे आशिर्वाद तूं रोखून दवरताय आनी खुद्दी तुजेर आशिर्वाद पडना. प्रेज द लॉर्ड. वय तुमी मागण्या उबे रावतना हांगा देवाचें उतर कितें सांगता? सांजवांच्या मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5 23 आनी 26 वाक्य सांगता. तुमी मागण्या उबे रावतना तुज्या भावाक तुजे विरोध कितें आसल्यार तें तूं बक्षी पयलें तें सारकें कर, मागीर तुजी भेट अर्पीत कर म्हण हांगा बायबल सांगता. कित्याक म्हळ्यार त्या भावाक तुजे वयर कितें आसा वय म्हण तुका कळ्ळां जाल्यार तो भाव त्या बंदडांत बांदून आसा आनी ताच्या रागान तो तुका बांदून आसा. देखून तुजेर आशिर्वाद देवाना ताचेर आशिर्वाद देव. देखून आमी ह्या संवसारान ही संगती आमी कळीत आसून आमी तर रागार आसता जाल्यार आज आमी जाणा जायचें की आमच्या जिवितांत आमी आशिर्वाद मस्त होगडायल्यान. इवन ह्या संगतीन दी पास्टर जावन दी, प्रॉफेट जावन दी, जायतो लोक ह्या एका संगतीन दामून आसा. पूण आज उडास दवरचें, तूं केदाळ तुज्या भावा सुटका दिता त्या दाळ तुका सुटका मेळटा. ह्या विशयान एक ल्हानशें उदाहरण हांव सांगता. जोबाच्या पुस्तकांत पळय आमी वाचया. जोबाच्या पुस्तकांत अध्याय 42. जोबाच्या पुस्तकांत अध्याय 42 थंय सांगता. सरस्पुरान जोबाक ही उतरां सांगल्या उपरांत सरस्पुरान ते मानाच्या एलिफाजाक म्हळें, म्हाका तुजो आनी तुज्या दोगां इश्टांचो राग आयला,
कित्याक म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तो उलयलो ते परी तुमी उलोवंक ना. देखून आतां 7 पाडे 7 बकरे घेया आनी म्हज्या सेवका जॉबाची वचून तुमचे पासून एक होम बली भेटया आनी म्हजो सेवक जॉब तुमचे पासून प्रार्थना करूं ताचे प्रार्थना हांव आयकतलो आनी हांव तुमकां शिक्षा लावचो ना. कित्याक म्हजो सेवक जॉब म्हजे विशीं सारकें आसा तें उलयलो ते परी तुमी उलोवंक ना. पळय हांगा देव जॉबाच्या इश्टांक कित्याक सांगता कित्याक म्हणजे जॉबाच्या इश्टांनी जॉब सीक आसतना जॉब कश्टांनी आसतना पिडेंत आसतना ताका आत्मीक रितीनच ताका मस्त उतरां ताणें सांगून ताचें मन बुजवण दिवच्या बदलाक ताका दुखयलें. तांणी विविध रितीन ताका चिडायलो विविध रितींनी ताका उतरां सांगून ताका कश्ट दिलो. म्हळ्यार उदाहरणाक तो त्या अवस्थेंत आसा त्या दळा तुवें तर बरें केलां वयर जाल्यार देवान ही तुका कित्याक शिक्षा दिवचे देव पळयना तशें अशें जायतें आतां सांगूंक तूं टायम ना जाल्यार तसल्यो संगती तूं बरयल्यात. आनी जॉबान ताका तर देवाक गुत्त आशिल्लें केदाळा दोन संगती 2 मनीस थंयसर राजी जायनात त्या दळा देवूय एके कडेन मदें पडटा. आमी राजी जावचें आमचें काम जावन आसा पूण हांगासर देव मदें पडटा. देव मदें पडून ताका इशारो दिता तांच्या इश्टांक इशारो दिता इश्टांक सांगता की जॉब तुमचे खातीर मागत जाल्यार ताचें मागणें हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर कितें म्हणटा 10 वाक्य म्हणटा जॉबान आपल्या इश्टां पासून प्रार्थना केल्या उपरांत पळय हांगासर ते ताचे इश्ट तांचे लागीं मागूंक गेले जॉबा लागीं माप मागूंक गेले आनी ते दळा जॉबान तूं बरो ना माप मागूंक गेले पूण ताणें मागलां आसतलें. जॉबान आपल्या इश्टां पासून प्रार्थना केल्या उपरांत सरस्पुरान जॉबाची ग्रेस काय पाटीन दिली. सरस्पुरान ताका आदीं आसले प्रास 2 मापान पाटीन दिले. पळया जॉबान आपल्या इश्टां पासून प्रार्थना केल्या उपरांत सरस्पुरान जॉबाची ग्रेस काय पाटीन दिली. सरस्पुरान ताका आदीं आसले प्रास 2 मापान दिलें. तर आज हें उतर आयका की तुका आमकां कितें आमकां 2 मापान जाय जें आमी कितें होगडायलां तें आमकां पाटी येवचें जाल्यार आमी पयलें आमच्या दुस्माना बक्षिचें. आमकां ह्या संवसारान दुस्मान आसूंक नजो. आमकां ह्या संवसारान दुस्मान ना. आमी ताका बक्षिलें जाल्यार आनी तांचे पासून मागलें केलें जाल्यार आमी होगडायल्लें कितें आसा समाधान शांती होगडावन जावं पुरो आमी कितेंय होगडायलें जावं पुरो तें आमकां 2 मापान आमकां पाटी मेळटा. खंयच्या मनीस दुसऱ्या मनशा बक्षिना ते जर म्हणसर तो टेन्शनान आसता ते जर म्हणसर हो रागान आसता ताका राती न्हीद पडना. ही संगत तो दवर नासता मोतीन दवर नासता आनी तेंच त्या मुखल्या मनशाक बांदून आसता एका ग्रिपान एका सांगली बांदले भशेन सैतानाची संगती जावन आसा. हांव केदाळ बक्षीत हांगी त्या दाळा तो रिलीज जाता ताका सुटका मेळटा नाजाल्यार मेळना. ताजेर मेळना. देखून हांगासर जॉबान तांचे पासून मागल्या उपरांत ताची प्रॉपर्टी डब्बाल पाटी आयली. ताचें कितें होगड्यान पाटी आयलें कितें सगळें ताणें कश्ट सोंसले तें सगळें सारकें जालें. जर जॉब तर ताका मागोवन येतलें जाल्यार जॉबान तर तांकां मागोवन येतलें तांच्या इश्टांक जॉबाचें जिवन ती परतून येपड पाटयान कित्याक जॉबान तशें करचें म्हण देवानच देव मदें पडलो थंयसर देव मदें पडलो. देखून आमकांय खंयच्यान जाल्यार खंयच्या रितीर आमी बक्षण दिवचें म्हणून कोण पास्टरांच्या मुखार प्रवाद्यांच्या मुखार आपोस्तलांच्या मुखार देव आमकां इशारो दिता तुवें तें सारकें करचें. देखून आमी तो राग मतीन दवरून द्वेश मतीन दवरून या कितेंय दिवन आसतना जाल्यार आमी सांगले भशेन त्या मनशाक आनी आमकां आशिर्वाद दिवन त्या खातीर जेजू सांगता मातेवाच्या वंजलान कितें सांगता देव 5 थंय सांगता की तुज्या दुस्माना पासून माग तुज्या दुस्माना पासून माग तुका शिरपकार करतले पासून आशिर्वाद घाल. कित्याक सांगता तो कित्याक म्हळ्यार दुस्माना पासून तूं मागतना तो मनीस फ्री जाता स्वतंत्र जाता तूंय स्वतंत्र जाताय. तुवें ताका स्वतंत्र केल्ले भशेन जालें आनी तुज्या दुस्मानाचेर आशिर्वाद घाल. दुस्माना पासून माग. हे कोणेय खंयच्याय प्रवाद्यांनी खंयच्याय एका भगवानान हें सांगिल्लें ना दुस्माना पासून माग. जेजू क्रिस्तान म्हाजी शिकवण दिल्या कित्याक हें सारकें जावन आसा. आमी जेजूचें अनुसरण करचें मनीस जावन आसा. त्या खातीर सांजवां बरयल्या अध्यायांत सांजवां बरयल्या वांजेलांत अध्याय 10 थंय सांगता म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकता ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी हांव तांकां वळखता आनी हांव तांकां सश्टाचें जिवीत दिता.
म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकता ह्यो ताळो वच केदाळ तूं हेरांक मागताय दुस्मान बसर मागताय केदाळ तूं ताका बक्षिताय केदाळ तुज्या बॉन्डेज तूं ताका रिलीज करताय तुवें देवाचो ताळो आयकल्लें बरें जालें आनी ताचे उपरांत कितें म्हणटा आनी हांव ताका श्रेश्ठाचें जिवीत दिता कोणूच मनीस ताच्या जिवितान सफळ जायचे जाल्यार ताणें हेरां बक्षीस जेस आनी कितें सोडून आसा तें बक्षाणें मागजेस आनी ते दाळ मात्र एकामेक आशिर्वाद देंवन येता नाजाल्यार आशिर्वाद देंवन येना नाजाल्यार आमच्या आशिर्वादान आमी होगडयल्ले भशेनच देखून पळया कितें तूं संवसारी बांदताय तें सर्गी बांदून आसतलें कितें तूं संवसारी सोडयताय तें सर्गी सोडून आसतलें हांगा पिक्चरांनी सोडूनची ह्या बिल्डिंगांनी बांदची आमी बांदचें जावन आसा आमी बांदचें कोणा पळय बांदून आसात तांकां आमी रिलीज करचें कोणाक बांदचें म्हळ्यार आमी बांदून आसा आमी आतां बांदता जाल्यार दुसरी सांगता आमी मोग बांदता समाधान संतोश हें बांदता जाल्यार तेंय सर्गी बांदून आसा आमी सुडका दिता रिलीज करता आमी एका मनशाक आमी रिलीज केलें जाल्यार तो मनीस फ्री जालो ताका सर्ग राज्य वचूंक ताका अवकाश मेळटा आनी ना जाल्यार खाली संवसाराची संपत्तीन न्ही आत्मीक रितीनी दोनी संगतीनी मनीस बांदून आसता देखून देवाचें उतर सांगता सांजवांच्या वंजन अध्याय 20 थंयसर सांगता जेजू देवान येवन अध्याय 20 सांगता थंयसर जेजू देवान येवन सांगता आयताराच्या दीस जावन आसलो आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिश दारान आपूण भितर बसून आशिल्ले एकठांय जावन आशिल्ले तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो इतलें म्हणून ताणें आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयलें सोम्याक देख तशी संतोशान भरले परतून जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्रत्म्या कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं जांची तुमी पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षनात जांची तुमी बक्षिनात तें बक्षनात जेजून सांगलें उतर हें देखून आमी बक्षिल्यार ती पातकां बक्षतात तांची म्हळ्यार हांगासर आमी कुमसार सांगून आमी वचून दुसऱ्यांक सांगून तीन तशी वाट न्ही ही आमी आमच्या काळजांत या आमी तांकां मेळिल्ले जाल्यार आमी सॉरी म्हणून या माप मागून तांकां बक्षूंचें आमी आमच्या काळजांत जावन अशें न्ही की आमी वचून कुमसारा बसचें आनी कुमसारान देवन सांगचें तशें न्ही तसो अर्थ हांगा आमचें सुखी आमी जाल्ले सुखी तांणी जाल्ले सुखी आमी तांकां बक्षूंचें तांणी आमकां बक्षूंचें कोणाची पातकां तुमी बक्षिनात म्हळ्यार कोण हांगा पातकां म्हणून न्ही सुखी सगळे आमी बक्षिनात जाल्यार आमी तीन पातकां बक्षनात तीन तांची सुखी बक्षनात आमी कितें दवरलां तें लास्ट म्हणसर अखेर म्हणसर मरता म्हणसर तें उरतलेंच पूण मागीर देव मोदें पडोवन कित्याक त्या मनशाचें मागणें आयकून हांव तर एक वेळ बक्षिना चिंती हांव धरून काडचो मनीस जावंक पुरो हांव बक्षिना जाल्यार तो तयार आसा बक्षाणें घेवंक बक्षूंक तयार आसा पूण हांव बक्षिना जाल्यार म्हज्या मतीन घर अंकार भरला जाल्यार देव ताचें मागणें आयकून मदें पडटा जशें जॉबाच्या मदें पडलो थंयसर ताचे मदें आयकून मागणें आयकून मदें पडटा आनी ताका रिलीज करता खुद्द देव रिलीज करता तर हांव रिलीज जायना देखून आमी दोगांनी कोण पळय म्हज्या एगनिश्ट आसा विरोध आसा ताका हांवें बक्षीस जेस ही पातकां म्हळ्यार सुखी कितें आसा आमी केलां हें सगळें आमी हेरां बक्षीस कित्याक आदल्या ओल्ड टेस्टमेंटांत हर एक प्रवाद्यांनी कांय सोडून जाल्ले घडले इवन पळय एलियानी कितें केलें एकच उदाहरण एलियान कितें केलें एलियान आहाबाचे मनीस रायाचे मनीस ते आयिल्ले घडले ताका सोदूंक 50 जाणांक 51 जाणांक ताणें उजो घालून जिवशी मारले 2 पटी गेले 3री पटी करतना ते ताचो मुखिया तसो तो लिडर आसलो ताणें सांगलें तूं म्हजो जीव तूं मला दीक म्हूण चिंत म्हूण ताणें सांगलें ताका सोडलें आनी तांचे सांगता गेलो तो तर हांगा एक एलिया एक प्रवादी ताणें समेत तांकां बक्षुना शिक्षा दिल्या ताणें आनी अशें जायते प्रवाद्यांनी शिक्षा दिल्या पूण सत आशिल्लें जेजू क्रिस्तान मात्र आमकां कळीत केलां हांगासर जेजू क्रिस्त मारूंक आयिल्लो न्ही लगाड काडूंक आयिल्लो न्ही पनिशमेंट शिक्षा दिवंक आयिल्लो न्ही तो बाचाव करूंक आयिल्लो तो सश्टाचें जिवीत दिवंक आयिल्लो तो आमकां ही शिकवण दिवन आमकां नासावरच्या वाटेन तावन उजवाडाक हाडूंक तो आयिल्लो बऱ्या वाटेन हाडूंक तो आयिल्लो देखून जेजू क्रिस्त एकलो मात्र आमकां सुटका दिवंक शकता आनी आमकां बचाव करूंक सांगता धर्मतुजे कृत्य अध्याय 4 थंयसर बरयलां धर्मतुजे कृत्य अध्याय 4 थंय सांगता बांदप्यांनी उपकारना म्हणून पातर मुल्या पातर जालो
मुखार सांगता देव ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ता शिवाय सोडवण दिवच्याक दुसरें नांव सर्गीच्या बापान दिल्लेंच ना. सोडवण खंयच्यांत आमकां सगळ्यांत सोडवण जायचें. प्रत्येक जावन सैमीक पातकांतून आमकां सोडवण जाय. तातूंय सोडवण दिवची जाल्यार जेजू क्रिस्त मात्र आयिल्लो. देखून आमचो देव जेजू क्रिस्त जावन आसा महान. आमकां हर एका वायटान तावन सगळं सुटका दिवंक तो आयिल्लो. कोलोसांकरा बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 थंय सांगता, कोलोसांकरा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 सांगता की आमकां काळोखाच्या पदव्यांतावन आमकां उजवाडा घडलें. सर्गीच्या बापान काळोखाच्या पदव्यांतून आपल्या पुताच्या राजांत हाडलें आमकां आनी आमच्या पातकां बक्षलीं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मागीर देवाचें उतर हांगासर देवाचें उतर कितें सांगता, उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 45 33-34 सांगता. थंयसर एक बरी काणी आसा. जुजेक व्हरून तांणी बांद घालें ताच्या इश्टांनी, ताच्या भावांनी बांद घालें व्हरून. कित्याक तांकां मत्सर, कित्याक जुजे व्हड जाता म्हणून तांकां मत्सर. जुजेक देवांचें दर्शन मेळ्ळ्यान. आज ह्या मत्सरा वरवीं तूं दुसऱ्यां बांदून धरताय, हांव दुसऱ्यां बांदून धरतां ह्या रागा वरवीं. ना, तूं एका मनशाचो मत्सर करिना जाल्यार त्या मनशाचेय तूं बरेंपण आशेताय जाल्यार तुज्या जिवितांत ताच्या डब्बल दोड्या वांट्यांत ताका मेळिल्ल्याच्या तुका चड मेळटा म्हणल्यार उडास दवरचें. जॉबाच्या जिवितांत तशेंच जालें. हांगा जुजेक ताणी भावांनी व्हरून बांद घालो मत्सरा खातीर, कित्याक ताचो बापूय तो चड मोग करतलो म्हणून. आसूं दी. आनी तो उरलो की बांयतलो उरोना, बांयच रावना तो. देवाची येवजण आसली ती आनी देवान ताका तांच्याच मनशांतल्यान वयर काडलो आनी ताणी व्हरून ताका इकलो. त्या व्हडली स्टोरी आसा. पूण पळया कितें जाता. तो इजिप्टा पावता. इजिप्टा पावल्या उपरांत जैलाक येता थंयसर. ताकाय ते सांपडायलो. जैलान ते समेत तो मुखिया जालो. आनी खंयच्या घरा पोतीबराच्या ताच्या घरा काम करनासलो थंयसरी ताका देव ताच्या सांगात आसलो आनी थंयसरी तो वाडलो. खंय गेल्यार देवान ताका सपोर्ट दिलो, सांगात दिलो. आनी तो वाडलो आनी अखेरेक इजिप्टाच्या रायाच्या सिंहासनाचेर बसलो. पळया देवाची सामर्थी. एक मनीस निश्ठावंत, एक मनीस विधेय जाता जाल्यार देवाक थंयसर बसयता ताका. पूण हांगा मत्सरान बरिल्ले, रागान बरिल्ले ताचे भाव खंयच्या स्थितीर गेले. दुखोड समेत पडलो त्या गांवांत. आनी ते व्हडले खाणा खातीर व्हडले व्हडली लांब स्टोरी आसा. तुमी वाचले जावंक बरो. त्या खाणा खातीर व्हडले थंय. आनी अखेरेक ताच्याच पांयां लागीं वतात ते. आनी ताचे लागींच खाण व्हरो मागतात. वय ताचे लागींच ते खाण मागतात. आनी पळय लास्ट थंयसर ते वचून तांची स्थिती पळोवन जोसेफाक तांचेर दया आयली. आनी राग दवरलो वय जाल्यार जोसेफान तांकां तो लगाड काडटा आसलो. पूण तो इतलो कळवळलो की इतलो तांचेर मोगान भरलो की ताणें हांगा कितें सांगता पळय, या लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणलो, हांव जुजे तुमचो भाव इजिप्त देशाक तुमी विकल्लो तो. तुमी तशें केलें म्हूण चिंतून आतां खंयचीच जायनाकात, कित्याक जीव राखचे पासून देवान म्हाका तुमच्या आदी धाडला. देशान दुखळ पडून आतां 2 वर्सां जातात. आनीकी 5 वर्सां देशान दुखळ आसतलो. ह्या काळार हांव कोसाप जावं लुवणी जावन आसची ना. देशांत एक उरलेलो वांटो तुमचे पासून सांबाळूंक आनी एक व्हड सोडवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्या आदी देवान म्हाका हांगासर धाडला. वय तुमच्या आदी म्हाका पयलें म्हाका देवान हांगा धाडला. आनी ताच्या उपरांत म्हजो टायम खबर जाता. ताच्या उपरांत जोसेफ तांचे सांगता जेवणा बसता. सांगतात बसून जेवतात ते. आनी जोसेफ आपलें दूख तोडून तांकां तो रडटा तांच्या मुखार. आनी केदाळ तो रडलो की केदाळ ते सांगता जेवले की ते दाळा ताणें तो रडले वरी ताच्या मुतींत आशिल्लें दूख भायर गेलें. तांकां ताणें बोगसून सोडलें. म्हळ्यार तोंडान सांगून न्ही ताणें ताच्या काळजांत बोगसून सोडलें तांकां. तसर म्हणसर ताका दूख आशिल्लें रडण्यान तें भायर आयलें. आनी ताचे उपरांत ते प्रॉस्पर जाले, बरे जाले.
कित्याक ते इजिप्ताक येतात आनी थंयसर वाडटात तसर म्हणसर जोसेफ व्हड जावन थंयसर वाडटा म्हणसर ते दुकाळां सांपडले थंयसर जेवणाक गत ना जाली. आज तशेंच मस्त लोक राग स्वार्थ मसोर दवरून कश्टांच्या स्थितीर सांपडला, पिडेन सांपडला, नाना तरेच्या विविध तरेच्या कश्टान सांपडला. आज तुका सुडका मेळूंक जाय, आज तुका त्या कश्टांतल्यान भायर येवंक जाय, तूं ताका कोण तुजो विरोधी आसा ताका बक्षी आनी तो तुका बक्षिता. तूं केदाळाय संवसारांत बक्षिताय ताका ते सर्गीं बक्षून आसतलें आनी केदाळा सर्गीं तूं संवसारी तूं ताका रिलीज करताय म्हळ्यार बक्षिताय या बांदताय म्हळ्यार परतून एक संबंद नवो बांदताय नवो संबंद बांदताय ते सर्गीं बांदून आसतलें. देखून आज बांदूंक म्हळ्यार वायट आसलें न्ही, आमी बांदूंक शिकायचें, नवें जिवीत बांदूंक शिकायचें, हेरांक आमी बरें करूंक शिकायचें, तें बांदचें जावन आसा. नवें सगळें वगडयलें सगळें आमकां फाटीं मेळटा आनी परतून आमी बांदून एक नवो संबंद बांदिल्ले घडले सरकाराचे आशिर्वाद आमचेर देंवून येतात. देखून आज करी हांव मागता एक सरस्परा देवा आज आमकां सुटका दी हर एकल्यांकी आनी हें उतर तुवें आयकलें सर्गांनी हांव सगळ्यांक हें उतर लागून दी पवित्रत्वान बरोवन तें आनी एकामेकाक सुटका दिवच्या बसोद एकामेकाक भोगसूंच्या बसोद हर एकल्यांच्या मनां उक्ती जावन दी. जेजूच्या नांवान सगळ्यांच्या मनां उक्ती जावन भोगसूंक ते तयार जावन दी जेजूच्या नांवान. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कोण सगळे पुरातन काळांतून कोण सगळे जिवीतभर रागान आसात तांचो सगळो राग काबार जावन दी. काबार जोसेफान कशें तांकां भावांक एकठांय केलें गी, भावांक ताणें वेंगलें गी, तशेंच दुस्मानाक आमकां सगळ्यांक वेंगोवंक आनी तांच्या सांगाता बरें सांगाता जेवंक तांकां सांगाता आमकां मेळोवन व्हरूंक आमकां आशिर्वादान बर. आज सगळ्या कुटुंबाक सगळ्या लोकांक आमी तें आशिर्वाद पड म्हणून मागता. कित्याक आज विशेश कितें म्हळ्यार सगळे सभा हर एकामेकाक बक्षितीत जाल्यार एकामेकाक सांगाता बसयले बक्षीत कशें आपोस्तल त्या दाळा शीस कशें पूर्वी काळांत ते बिलिवर्स विस्वासी सांगता मेळून जेवतले सांगता मेळून खातले आनी तांचे थंय व्हडलो एकवट आसलो आनी देखून सभा वाडली चड आनी चड वाडली. आज कुटुंबां बऱ्या तरेन वाडत जाल्यार कुटुंबाचे सगळो लोक सांगता मेळून एकामेकाक बक्षून जियोवंक देवा तांकां अनुग्रहीत कर, सगळ्यांक अनुग्रहीत कर. आनी कशें सभा वाडची जाल्यार सगळीं इगर्जेचो लोक सांगता मेळून सगळे चर्चेचे लोक सांगता मेळून एका मनांत खंयसर मागतात एका मनांत मागतात दोग्या तेग थंयसर हांव आसतलो म्हणलो देव तांच्या मोदेगांत आसताच वैसम्या तूं थंय आसतलोय आनी हर एकल्यांचें मागणें आयकून सो देव तूं जावन साय तुजें राज सगळ्यांक देंवून बोगसूंची आनी बोगसाणी दिवची सकत मनशा कुळाचेर देंवून दी. जिवितांत केल्ले हर एक पातकां एकामेकाक सांगून एकामेकाक ताणें बोगसून ताणें नवीन जिवीत जोडचे पसून हांव आज प्रार्थना करता. आमचो भारत देशांत दी तशेंच एकामेकाक आमी तर बक्षितां जाल्यार आमच्या घरांत आमी बक्षितां जाल्यार आनी दुसऱ्यांक आमी एकामेकाक बक्षून आसता जाल्यार सगळ्यांचे बक्षाणें एकामेकाक आसता जाल्यार गांव एकल्या मोक्याक रिलीज करता जाल्यार आनी आमचे गांवचे जावन उपरांत आमचे देशाचो लोक एकामेकाक सगळे बॉन्डेज आसल्यार बंदपस आसल्यार रिलीज करती जाल्यार हो देशाचेर खंयची कोरोना पिडाना खंयचीय अनवरणांत खंयचेंच वायट जायना सगळो लोक सुख समृद्धीन भरतलो. केदाळा जॉबान बक्षिल्लें गी त्याच घडये त्या जॉबान बक्षिल्लें त्याच घडये तांचे इश्ट बरें जाले आनी जॉबाचेर डब्बल कितें होगल्यान ताणें पाटी आयले कितें ताणें होगल्यान सगळे पाटे डब्बल पाटी आयले. देखून सगळ्यांक कितें होगल्यान तांणी आज ते बक्षूंक तयार आसात आनी तांचेर तूं दराळ आशिर्वादां वत सरस्परा तुजी दया तांचेर आसून ही सर मागणी आज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा समर्पीत करता. आमेन आमेन.